आणि बोरोयलेले सोबीत मोठीचो दोंगर आणि झाडांनी नेटोयलेले आमचे सोबीत बनावले इकरा वाऱ्यांनी गुंतलोले व्हडले तोडे आडसुले कमला तोडे आसा सडकांनी बोल्लेले आमचे बाणावलेच्या गावात आल्यान एक इगोर बांदलेली इगोर सांजुवांक देवा दिसतात भेटोयलेली नदर मारल्यार कितली सोबी दिसता बरे आरतीन कातोयलेली इगोर गांवचे जायते लोकांक पयस पडटाली गांवचे साबार लोकांची ओडचोड पळोवन नवी इगोर बांदून हाडलेली सांदीस मुखीन दाती भेटोवन ताची उठवणी केलेली कोपेला कुरी सासा आमचे एक एक वाड्यांनी क्रिस्तांवाचो दोन सांबाळला आदरी माद्री ब्रादरांनी अशें लक्ष्मी मंदिर आसा तसले बाणावले मंदिर नांवांनी शुक्राराचें देवजां करून दोन सांबाळला हिंदू भावांनी आमची दुसरी वाटेन दोर्या लोक घेवन तुय वारें घेता भुरगीं देगेर फोण कोला मारून दोर्याचे उदीक काडून व्हरता आमचे गांवचे कारवी भाव दोर्यार वचून नुस्तें धरता जिविताची पर्वा करिनासतना धरून हाडलेलें नुस्तें विकता थोडे दोर्यान मोडाक सावडून सासणाची न्हीद न्हिदता देवय भाव हुशार म्हूण सगल्याकूच घासता तांचें नांव गोरबां तो सोनेला देरा करूं देवय गरजेचो म्हूण जाणा गांव जायतो लोक देवळ्याशी येता आमार उमेजा करून मारून दाव शेवटाक आमी मोत्तूच घालून वतात देवयान केलो तो काशाव
दवरला आमच्या फुटबॉल खेळपी भावांनी टुरिस्टांक गोंया भोंवडायल्यात आमच्या टॅक्सीकारांनी आपल्या गोरवाक बरी कावळ खावन बरें दूद दिलां गोरमुकारांनी बरी शिवण करून लोकांक न्हेसयल्यात गांवच्या दर्ज्यांनी गांवच्या माडाची बरी सूर काडून बरो सोरो दिला बावडेंदेरांनी जाणट्याची सेवा केल्या आमच्या गांवच्या आजिलांनी लोकांक हांसोन रडोयले आमचे तियात्रीस भावांनी वचनान नायटेक तियात्र बरयल्या आमी पळयला सगल्यांनी मिरिंदे बांदाराचो परिणाचे देशी शौकेतले कोणे करूंक नानी बरे तियात्र बरयल्यांनी गोऱ्यो तशेंच फामाद तियात्रीस भावांनी तसोच गांवचो आनीक एक उल्हास उरून असो तियात्रीस भावांचो सोंपल्यार साबार वर्सां बोल्ली कोणे जागो करूंक ना ताचो तो स्टेजीर येतकूच लुकाचो उगडास येता ताचे कॉमेडीचो करुजा रॉड्रिगीस गोवन शेक्सपियर बाणावलेचो ताका तशीच गांवची सोंपलेल्या सर्गींचे राजफाव जावं गांवडो आमचो बरो वाड करून दाखोवया मनाचो गांव म्हूण बाणावलेचो